Tu sayang dosa na ni awas pernah. Sorgami संसार लोकलो ओ वर्तदियो तुमा समेस्ता सोनियासु Pavlinovac deva divya kiran kiri pashe deva invastam. Hello madam. Purikurun devanamka दोन दिल्या आणि दोन्हीतल्या आमच्या अवदार पसणान आणि दुसऱ्यांच्याय बरेपणान आमी जाय ती टिका वळून फोन करची ही देवाची उदार आज आमी ह्या कॉन्सांचेर देवाचो आशीर्वाद मागताना आमच्या सगळ्या शेतां भाटांचेर देवाची कृपा आमी मागुया आनी दोन्ही देवान आमकां दिल्या तिचो आमी बरो वापर करून आमकां कृपा मागुया देवाचें उतर आमी आयकुया आशीर्वादाची मागणी करताना आमच्याय शेतां भाटांचेर आमच्या पुरसांचेर देवाचो उपोट आशीर्वाद मागुया प्रार्थना स्वर्गांत वावडपाचो गूढ समारंभ पुराण करून घेतले तर तुज्या पुताच्या जेवणार संस्कारून पवित्र करचे खातीर आमी हाडटा ह्यो वस्तू तुजे पवित्र सवेचो जीव सांबाळूंक कोणादीक जायच्यो कर सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तुज्या समेस्त भुरग्यांनी भेदभाव नासतना निती पोलमणे वांटून घेवंक तूं निर्मिताय सर्व दुखली आनी घरचेवन भाव भयणां शांतीन आनी सहजकायेन जिवन सगळ्या काळजा तुजी महिमा गावून आनी निरंतरी तुका वाखाणून पाव म्हूण आमी मागता Pada lukin masih sedikit yang stabil. Angel mati muka rasul, dan cepat-cepat dan video.
1510 वर्साक पुर्तुगेजांनी गोंयाचेर ताबो घेतलो. त्या आदीं हांगा पणस कातरपाची परंपरा आसली आनी तेन्ना गांवकारी म्हूण चलताली. हे घोडे फेस्त गांवकार एका गांवकाराक विचून काडून ताच्या हातांतल्यान पणस कातरताले. 1510 वर्साक पुर्तुगेज आयल्या उपरांत रायांत पयलो क्रिस्तांव जालो तो 1560 वर्साक. तो येता आसतना तो जाता आसतना दोग पाद्री, एक पाद्री फादर पिटर पेंद्रू आनी ताचो भाव आक्षेतान कुट्टाळे येयले. कुट्टाळेच्यान हांगा राशोल ते भितर सरले आनी त्या आदीं पुर्तुगेज सोल्दादा खातीर आमचे कोट आसा रायतुरा, त्या कोटांत एक कोपेल आसलें आनी अशें सांगतात ते प्रमाणे 1556 वर्सा तें कोपेल बांदलेलें. त्या कोपेलांत ह्या मिशनरांनी पयले मीस पेटयले 1560 वर्साक आनी मागीर तांणी रायच्या लोकांक म्हणल्यार राशोलच्या लोकांक तांणी मीस पेटोवंक सुरू केलें आनी मागीर इल्लो इल्लो क्रिस्तांव लोक वाडपाक लागलो. तांणी बावतिजम दिलें आनी तेन्ना इगोर्ज बांदची व्हडली असो प्रस्ताव आयलो आनी 1576 वर्साक राशोलची इगोर्ज जाली. ही राशोलची इगोर्ज पयलीं चुट्ट आनी फातरांनी मातयेची आसली, पूण 1596 वर्साक तिची पक्की इगोर्ज जाली आनी तिचें उक्तावण जातकच मागीर क्रिस्तांव धर्माचो विस्तार जालो. तो विस्तार इतलो नेटान जालो की राय गांवांत अशें सांगतात की आनीक दुसऱ्या धर्माचे एकूय लोक उरलो ना. आनी मागीर जेन्ना रायच्या लोकांक हांगाच्या लोकांक कितले पयस वचोंक पडटालें तेन्ना रायच्या लोकांनी राय एक इगोर्ज बांदची असो निर्णय घेतलो आनी त्या वेळार कांबोर्ली आनी राय ह्या पंचायत कुमुद्दात आसा तांणी फंडींग करपाक आपणें उतर दिलें. त्या प्रमाणे राय इगोर्ज जाली 1699 वर्साक. म्हणल्यार एक्झॅक्टली 103 वर्सांनी राशोलची इगोर्ज जाले उपरांत राशोलची इगोर्जेक साश्टींतली आवय इगोर्ज अशें मानतात. राय इगोर्ज जातकच कोमदाद रायची कोमदाद आनी कोमोर्लीची कोमदाद त्या वेळार मोरलेस रायच्या पॅरिशेंत पडटाली. तेन्ना तांचे कडेन एक कबलाद आसली. ती कोमदादीन आनीक रायकारांनी रायचे इगोर्जेन सांगाताक हे फेस्त करचें ओ धर्मीक कार्यावळी सांगातान करच्यो अश्यो. त्या वेळार इगोर्जे कडेन आतांचे भशेन पयसो आसनासलो. तेन्ना जी गरज जाताली पयशांची ती गरज कोमदाद फंडींग करताली. थंय आसतना गांवकार ह्या नात्यान गांवकारी चलताली. कोमदाद एक फेस्तकार विचून काडटाले आनीक त्याच्या हातांतल्यान एक कोणस कातरताले. इगोर्जेचे वांगडी ताचे बरोबर आसताले. पूण सुमार 1970 वर्सां थावन वो त्या मातशे उपरांत आसतलें कोमदाद आदले भाशेन फंक्शन करिना जाली आनी इगोर्जे कडेन तो ताबो घेवचो पडलो. आनीक मोरोलेस 1970 वो 75 वर्साक इगोर्जेचो पादविगार वो ताची जबाबदारी घेता. इगोर्जेची फाब्रिका ह्या शेताचे कोणगेची जबाबदारी घेता आनी ती जबाबदारी पाळून हे कोणस एक तर इगोर्जेचो पादविगार कोणस कातरता ओ तांणी आयज आपयला ते भाशेन आयज आमचो बिस्प शिमाव आयलो आनी ताच्या हातांतल्यान कोणस कातरले. तशें आदीं इगोर्ज नोमेरता त्याच्या हातांतल्यान एक कोणस कातरपाची परंपरा चालू आसली आनी ती अजुनूय चालू आसा. आनी ती क्रिस्तांव लोक राय इतलो आसा म्हणटकच ती परंपरा चालूच उरतली. हे कोणस आदीं कोमदाद जेन्ना करताले तेन्ना कोमदादीच्या एडमिनिस्ट्रेटर जो आसा वडगांव ताका फाटयताले. आनीक हांगा राय गांवाक नांव पडपाक तो अग्निमूत म्हणून एक राजा आसलो. ताणें खंय कामाक्षी देवीची मुर्ती हांगा प्रस्थापीत केल्ली. ती मागीर ताणें व्हरून शिरोडे दवरली म्हूण एक कोणस शिरोडेय पावयतात. आनी अशें सांगतात की आदीं गव्हर्नराक पासून एक कोणस पावयताले म्हूण विस्पाचे पॉलिसींत ते पावयताच मागीर राशोल सेमिनारींत पावयता. अशें करून हे कोणस विस्तारान लोकां मदें पावता. आनी दर एकलो क्रिस्तांव हांगाचो क्रिस्तांव आनी आतां स्थायीक जाल्ले हिंदू मुस्लीम हे भाव लेगीत हांगा येवन हे कोणस आपल्या घरांनी आयच्या दिसाक व्हरतात. इन गोवा आयज पयले फावटी हांगासर हे कोणस कातरतात. उपरांत मागीर फाल्यांच्यान
सगळ्या 12 गांवांनी कोणस कातरतात अशी परंपरा आसा. नाव कितें? म्हजें नांव विन्सी क्वाद्रूस. हांव एक पत्रकारूय बीन, एक कोंकणी बरोवपी बीन.